बेला तेजें नांव जावन आसा बेला. हें घडयाळ मारलें हें जावन आसा बेला. तेजें चोड चोय तोंड चोय आनी ज्योस बेळशी कशें भशेन तें पळयताय तें. तेजे मुश्यो बुश्यो चोय कितल्यो व्हडल्यो आसात ते कान बी. तेचे दोळे बळे कितले दिसतात. शेंपडी बेपडी काय बरी आलयतात. बेपडी आलय गो बेला. शेंपडी आलय. शेव टेल शेव टेल. व्हेरी गूड. मातशें ताका इस्मायल करून दाखय. भुरग्यांक मातशें इस्मायल करून दाखय. हारी कसलें दिसता तूं. बेला ओ बेला हाव आर यू. तुका चिकन जाय. तुका चिकन लायक जाता. चिकन लायक जाता तुका. कशें आसा तूं. सगळीं घरांतलीं मनशां खूंय आसात तुज्या हातीन घर सोडून वयतात. कितलें तूं माजोर राखता तांचें घर न्हू गो बेला. तकली सकयल घाल. तकली सकयल घाल म्हज्या.